given justice. Am bobar marpak ulli sunya machin, and people do call us dogs. Mutai ami suni mun आणि हांव स्वता म्हणटा we are ferocious dogs. आम एसो तेसो सुणी न्ही हा रस्त्या वयली. We are ferocious and aggressive dogs. We are going to fight. इतले क्रायम पयला रातचे भोंवताले आमी इलेक्शनाक अशें पयला, पूण वसो मारला आनी अशें कितें जालां आयज कारण जालें न्हू तें एकदम दुखीचें. फाल्यां आनी कितें तरी इश्यू काडून आमकां ह्या इश्यूचेर डायवर्ट करपाची शक्यता आसा, पण आमी डायवर्ट जावपाक जायना. जो पर्यंत रामाक हांगा जो मारला ते जे मारेकरी आसा तांकां शिक्षा जाय म्हणसर जो मास्टरमाइंड आसा ताका धरात. You will protest, they will say, they will manipulate. Now you know, everybody knows they brought one person as mastermind. We know that person cannot be the mastermind. He is one of the tools of the mastermind. पळय बिचोले गेल्लो थंयसर काही लोकांनी सांगले अशें कितल्याच गजाली सांगल्यो. ह्या रामा काणकोणकाराचेर जो अटॅक जाला ताजे धागे तोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारापर्यंत पावता. Good evening everyone. Today I am here in Dona Paula. People have gathered here to seek justice for Rama Kankonkar, and I think justice delayed is justice denied. It is almost more than 10 days after the attack and still there is no justice. The only statement has been made by all people by Kallobo. He has posted on Facebook saying that Rama was kicked in his private parts, that he has a major problem, that he also has a urinary tract infection. So, you know, Vishwajit Rane, the health minister, did not go to visit him. Yes. There is not a single comment by him. Yes. Babush Mansaret has only made a Facebook post saying, you know, get well soon, and that he does not believe in violence. So I think it is urgently necessary to get an independent medical panel, and if adequate attention is not available in the GMC, let us send him to the best health facility in the country. If Parikar can be sent to Solan Catering in the United States, there is no reason why Rama, he can collectively contribute to ensure. Incidentally, just yesterday, Swapnesh, another major activist, the man who filed a criminal complaint against the TCP minister, you know, was threatened. Yeah, you spoke already. Swapnesh, you know, I carried a major article based on Swapnesh's FIR about how unlimited FIR, that is, a building can go sky high without paying a paisa. We carried that. That was the main provocation for the attack on Swapnesh. Thank you for the opportunity. Thanks a lot, Rajan sir. Thank you very much. Very good. राजन सरांनी सांगला त्या प्रमाणे इंडिपेंडंट हे जाय पडटले, मेडिकल टीम जाय पडटली, तशीच इंडिपेंडंट एक रिटायर हायकोर्ट जजय जाय पडटलो ही इन्क्वायरी करपाक. कित्याक आमचे म्हाका दिसना की गोवा पुलीस किंवा आमचे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक शकता म्हणून. कित्याक गोवा पुलिसांक फ्री हँड ना, ते कांयच करूं शकना. कित्याक ऑल आर मिनिस्टर्स, कित्याक एलिगेशन आसा मिनिस्टर जातींवर. आतां जेन्ना वो पार्शियल प्रोब जातलो, कसो फ्री जातलो खबर ना. ते खातीर एक रिटायर्ड जजाचोय अपॉइंटमेंट गरज आसा आनी प्रोबाचेर लक्ष दिवपाची, इन्व्हेस्टिगेशनाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आतां हांव आमच्या एक डिमांड करता, राजू मार्टिन्स हिंगा आसतलो, मातसो फुडें येवचो पडटलो. राजू बाब सर, तुमची 2 उतरां सांगची. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज जे रामाक काणकोणाक घडला त्या भावाक अशें कोणाकूच घडोवंक दिवपाचें ना आमी. आनी रामाक आमी जस्टीस दिल्या शिवाय फाटीं रावची ना, सदांच फुडें रावया.
आनी सगळे हांगा जमलेल्यांक जो तालिगांवच्याक आमी एंटायर आमच्या तालिगांव केन्ना इन्स्टिट्यूट असलो इन्सिडंट घडोवंक ना आमकां फर्स्ट टायम आमच्या कारंजाल्यान घडला. आनी आमचो काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलोलो आमचो पणजेचो MLA सांगता आपले कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना. ओके मानता तुजे कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना जाल्यार तूं तालिगांवचें राजकारण चलय नाका हे हांव सांगता तुका. तालिगांवचें राजकारण तूं पडो नाका आनी तालिगांवचे MLA सदां उगी रावले कित्याक आमच्या बाब जस्टीस दिवंक जायना. एक उतर कित्याक भायर काडूंक ना उतर भायर काडूंक जाय आसलें. आमकां रामाक आमी प्रेयर करता सदां घरा कडेन आनी रामाक आमच्या वसत फुडें रावन बाबा वसत फुडें राव तूं सदां गोंयाक लाव झगड आनी सदां आमच्या एक्टिव्हिस्ट आसा तेंकांय सांगता आमी अशेंच तुमी सदां झगडा गोंया खातीर आमी तुमच्या फाटीं सदां उबे आसतले. देव बरें करूं. थँक्यू राजू बाब. ना आता हांव आमच्या गोयेकर ज्ञानेश्वर गोयेकर मातशी 2 उतरां सांगपाक आवडटा. तुमकां सगळ्यांक येवकार रजन बाब तुजी उतरां आयकून खूब बरी दिसली कित्याक तुजे सारको आतां व्हीलचॅरार येवन हांगा आमकां तरणाट्यांक तूं ही शक्ती दिता आनी ह्या आमी तरणाट्यांनी ही शक्ती घेवन आमी फुडें वचपाक जाय. तशेंच त्या दिसा रोजी बायन हांगा येवन हांवें ते हेजेर पळयलें कित्याक आमच्या फुटेजीचेर तेणी स्वता येवन स्कुटर सायटीक दवरून तेजेर बाकीच्या लोकांक एकठांय करून तेणी सगळ्यांक तेजेर उदीक मारून ताका साल्वाचाव करून बाकीच्या हॉस्पिटलाची सगळी तयारी केली. तरी सांगपाचें म्हटल्यार हें जें चल्लां पळय तें हें बरोबर न्ही. रामा काणकोणकर हो एक्टिव्हिस्ट आज हो आमच्या खातीर आनी बाकीचे खुबशे एक्टिव्हिस्ट आमच्या खातीर झगडटात आनी ताका लागून आमी सुशेगाद घरान बसून आसतात. कारण हे आसा म्हणून आमकां थोडीशी तरी आमकां ताकद मेळटा आनी ताका लागून हांव सगळ्यांक सांगता आमी सगळ्यांनी हें आतां जालां तें जो पर्यंत ताका न्याय मेळना जो पर्यंत ताका शक्ती मेळना आमकां सगळ्यांक शक्ती मेळना तो पर्यंत आमी अशीच ही लढाई सुरू दवरपाक जाय आनी रामा काणकोणकाराक न्याय मेळोवन दिवपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू गोयकर बाब. आता आमचो अनेक गांव भाव बाब आग्नेल सिल्वेन बाब प्लीज. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज हांव येता आनी खरेंच तुमी तुमचो मोग रामाक हांव दाखयलो. ही स्वात रामाक मारल्या पळयती आनी ते रोजीच्या थोड्या कॅमेराचेर आमकां खरें कितें रामाक कसो मारला कितें केला तें दिश्टी पडलें. खरें ताका राखणदार म्हणलो तेणें. राखणदार तूं गोंया राखोंक सोदता राखणदार म्हणलो पूण तांकां खबर नासली ह्या गांवचो राखणदार आमचो सोतोमायर पाद्री ते पळयतालो. तशेंच तेच्या फुडल्यान आमची इगोज आहा रुजाय सायबीणची ह्या वटेन सांफ्रोज शेवेर ह्या वटेन सेंट मायकल ह्या वटेन सातेरीचें आमचें देवूळ आहा. हे सगळ्या तेणी ताका मारून उडयलो आनी वसो मारला ताका कोण चिंतून पासून तो चिंततलो म्हूण. म्हाका आमच्या देवाचो उगडास येता देवाक कसो जेजूक मारला आमच्या तसो ताका जाय तो कितलो फोर्स आहा तो काडून मारला. आनी अशें जालां कितें अशें इतलें सरप्रायज जालां की मास्क ना कांय ना कोणाक भियेना गोमणाक केअर करना आनी कोणाचेर पडलेलें ना ते भाशेन येवन ताका पावणी एकाक मारला. हितून दाखयता की वयलो साहेब कोण बरो आसल्यार बरो अशें केन्नाच जायना. व्हडली आमी जायती केली तालिगांव आमी धमाकाच्या टायमारूय पळयलें. आमकां पुलीस घरांनी सर्क मारून भोंवताले कोण धमाका फाल्यां तालिगांव पंचायत म्युनिसिपलिटी तेन्ना कोण जाणा ही खबर जाल्यार आयकोची. आतां पुलिसाचो आवाजूच ना. SP गुप्ता आयजून पासून प्रेस कॉन्फरन्स ना. खूंय आहा तूं? आमी गोंयकार सोदता आवाज तुमचो. आवाज जाय की बाबा हें कितें जालां पळय तें. हो रामाक आमकां दुखला ते पण आवय बापूयक आनी तेज्या बायलेक कितलें दुखलां तें आमी जाणा. आमकां तें कांय नको दिसता पण आमी एक पण दांडो हायलोलो तेन्ना आमकां कमला कितें एक दांड्याचो वालोर कितें पळय तो. आनी रामाक असो मारला की आमच्या मातशा मेल्या बगर पासून त्या मोतिल्ल्यान हें केन्नाच वयचें ना. हें कारण जालें पयलो इश्यू असो आमी केन्नाच म्हाजी लायफ पॉलिटिकलान पळयला लायफ आमी हें केला
आमी मोर्चे आल्या पूण आमी इतले क्रायम पळयला रातचे भोंवताले आमी इलेक्शनाक अशें पळयला पूण वसो मारला आनी अशें कितें जालां आयज कारण जालें न्हू तें एकदम दुखीचें. आनी हांव तुका सांगता रामा पोत्तो येतलो हात होत येतलो तेका हे सायडीन चारूय वाटेन सांतांनी साल्वार केला आनी आमच्या गांवच्या सोतो मायरान आमच्या पाद्री तो आमच्या गांवचो वडील तो आमचे हे गांव तेजो त्याने तेका साल्वार केला तसोच तेका पिस्तोल आणलो बरे भाशेन सामको भायर हाडटलो. हे म्हाका देवाचे खूब उपकार आहा. आनी दुसरें सांगता तो बरो जाल्या बरोबर तेका भायर काडपाक कसोच सोदनाका कित्याक तेका मार पडला तो तुमी सगळी पोती पळया कोणाच्यान पळोवंक जायना तितलो मार घातला. आमी जाल्यार थिंगाच मोत्तले आहले. रामा म्हूण तो देवाचे आशिर्वाद आहा तो गोंयचे बरें चिंततालो आनी गोंयचे पासून झगडटालो म्हूण तेका आयज देवाक जागो दवरला. तेका तोकलेक धरून जमनीक मारला न्हू तो एक इन्सिडेंट पळया तो कॅमेरा पळया तो पडो जाल्यार तुमी रडटली केंसांक धरून जमनीक मारला. देखून हांव तुमकां सगळ्यांक मागता तेका आमचो सापोर्टूय दिवया आमचे रोजारूय दिवया. ही 2 उतरां सांगून हांव काबार करता. आग्नेल बाब आता आमच्या बरोबर आसा ॲडव्होकेट अल्बर्टिना अल्मेदा मातशी फुडें येवची. मोगाल बोवा मोयनानो आम्ही रामाक मारला म्हणून आम्ही निषेध केलाच आणि कोत्तलीच पूण ते सफिशियंट ना कित्याक निषेध करून मागीर घरा गेली आनी कांय करना जाल्यार हे चालूच उरतले. आनी हेच्या पयलीं लोकांक मारला तशें अशें न्हू लोकांक मारूंक ना अशें न्हू दुसऱ्यांकूय मारलेले आसा आनी तांकां मारले तेन्ना लोक फुडें सरलो पूण तितले कळोंक नासले कोणें केला अशें. आतां हें सामकें ब्रॉड डे लायटीन म्हणजे आमी कितेंय करूंक जाता तुमी कितें करतले अशें म्हणून तेंचे पॉयंट आहा. तर आमी निषेध मारून ओगे रावंक जायना कित्याक हे कित्याक चलता आयज काल जमनीक लागोन खजिनोक लागोन खूब हे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा आनी हे माफिया जाल्ले आसा हे माफिया घडून येयल्ले आसा आनी ते माफिया जर आमी एड्रेस करना आमी जर ते स्ट्रगल्सान इन्वॉल्व जायना जाल्यार हे चालूच उरतले कित्याक तेंचो इतलो पावर आहा दे हॅव सो मच पावर दॅट विथ you will protest, they will say, they will manipulate. Now you know, everybody knows they brought one person as mastermind. We know that person cannot be the mastermind. He is one of the tools of the mastermind. So therefore, who is the mastermind? No one. They are not coming forward. They are trying to manipulate. They are saying call detailed records they cannot obtain. Don't we know? We all know. I am a lawyer. I know they have ways to obtain call detailed records. Even if that record was that mobile is broken or thrown somewhere. So we must आमी सगळ्यांनी चालूच दवरूंक जाय हे आंदोलन रामान मारला पूण when Rama is assaulted why is he assaulted? He is assaulted because he has been involved in all these struggles. इतून सगळ्यांनी इन्वॉल्व आसा म्हणून तेका मारला. सो जेन्ना तेका लागून तेका मारला म्हणजे त्यो स्ट्रगल्स आमी चालू दवरूंक जाय आनी व्हडले हेणे नेटान आमी झगडोंक जाय आनी सगळ्यांनी तेन्नाय इन्वॉल्व जावपाक जाय. फकत हेच सामको मारलेल्या परिस्थितीन पावता म्हणसर तेन्ना आमी कितें म्हणटा हल्लो करता ते उपकारचे ना. म्हणजे ते बरें तुमी आमी सगळीं हल्लो करता म्हणून पूण हेच्या फुडें आमी चालूच दवरूंक जाय आमचें आंदोलन. थँक्यू अल्बर्टिना बाय. आता आमच्या राजू मट्टीनान सांगला त्या प्रमाणे पणजेच्या राजकारणांतल्यान पणजेचो MLA उलयलो पूण आता म्हाका दिसना की तालिगांवची MLA कितें उलयला म्हणून. अजून पर्यंत तालिगांवची MLA खंय दिसली ना. हरशी ती 5 सारखे तुमचे ती हरशी 5 वर्सांनी एक दिसता फक्त इलेक्शन टू इलेक्शन एक साधो स्टेटमेंट ना अजून पर्यंत कंडेम करू ना काय ना ही तालिगांवची ती MLA म्हणटा. ही तालिगांवची दुर्दशा तुम्ही आता पळयला आसतली आमी हांगा उबे रावलाच तालिगांवची दुर्दशा कितें आहा ती पूण तांकां कोणाक काय पडला तालिगांवान कितें जावं
ती फक्त जोडून येयला. तेणी काल कोणे ते आता कालच तेणी कोणे सांगला न्हू एक बीजेपीच्या बऱ्या लिडरान व्हडल्या ते जोडटा खंय सारखे तेजे जोडटा न्हू जोडीत रावा. आनी ते फक्त कितें लोकांचेर अटॅक करपाक कितें लोक तांकां दाखोवन दिले गव्हर्मेंटाचे चुको कितें आसल्यार ते फक्त मागीर अशें करून मारपाचें आनी तेंचो आवाज दामपाचें हेंच गव्हर्मेंटाचें काम जावन आसा. आतां हांव आमचो तनोज हडवळकर करपाक पावयता आपली मातशी 2 उतरां सांगची. नमस्कार, तनोज हडवळकर. सगळ्यात पयलीं म्हणटा हांव जेका रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. जे कोण रंजले आनी गांजल्या म्हणजे सामके तांकां कोणाचोच सपोर्ट ना अशा लोकांक जो धांवून वता तोच खरो साधू आनी ते थंयसरूच खऱ्या अर्थान देव आसा अशें आमकां दिसून आयला. ती मॅडम तिने रामाचो जीव वाटयलो अशें म्हाका दिसता. तिच्या भितर तो देव पळयलो हांवें आज. म्हजें रिलेशन ताळगांव कडेन ल्हानपणा पासून ताळगांव पणजे आनी आतां सांताक्रूज म्हणजे तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका मोठ्या प्रमाणान लोक वळखताले. रामाचेर अटॅक जालो मोठ्या प्रमाणान संपूर्ण गोंयभर लोक जागे जाले. आज जायना तशें हांगासर भायर सरल्या पावस पडटा पण स्वताची जिवाची काळजी न करता आज सपोर्ट दाखोवपाक भायर सरल्या. हे कारण जाले हांगा मित्रा बाजार म्हणटा ह्या जाग्यार हाज्या पयलीं केन्नाच असले लफडे जावना. कारण आमी ताळगांवकार आनी गोंयकार शांतिकायेन बिलीव करता. आज म्हाका मुद्दाम उगडास येता एक म्हळ्यार खंयची खबर आसा कायदो कितें सांगता तो एक समज आसा. अशें म्हणटा कितें खंय की खंयसरी खंयच्या राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना तो सरकार चलयता आनी त्या राज्यान खंयच्याय कानाकोपऱ्यान जर कितें लफडे जाले ते एजिटेशन सुद्दां जाले जाल्यार इंटेलिजन्स रिपोर्ट पर डे त्या मुख्यमंत्र्याच्या टेबलार वता काय ना. जाल्यार इंटेलिजन्सान अजून मुख्यमंत्र्याक कित्याक सांगूंक ना की खरो मास्टर माइंड कोण. सांगपाचो इश्यू असो आसा. आमी मुद्दम म्हणा कित्याक खबर आसा पयर हांव बिचोले गेल्लो थंयसर काही लोकांनी सांगले अशे कितल्योच गजाली सांगल्यो. ह्या रामा काणकोणकाराचेर जो अटॅक जाला ताजे दागे तोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारा पर्यंत पावता आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान त्वरीत जे कितें तुगेलें इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते फेर करपाची गरज आसा फास्ट करपाची गरज आसा. नाल्यार लक्षांत दवरा गोंयकारांनो आज जर गोंयचो मुख्यमंत्री जर रिएक्ट जायना आनी एक्ट जर जायना जाल्यार आज रामा काणकोणकाराचेर अटॅक जाला फाल्यां ताळगांवकारांचेर परत अटॅक जातलो. ताज्या नंतर सगळे गोंयकार आसा ते एक्टिव्हिस्ट आसूं जावं कोण सादे गोंयकार आसूं आमगेली चलयां आसूं आमगेली आवय आसूं आमगेले भाव आसूं हांचेर अटॅक जायत रावतले. आनी लक्षांत दवरा एकूच गजाल सांगता म्हाका लास्ट सांगता आनी वता हांव. एक म्हळ्यार तुमी सगळे हांव तुमकां कोणाक धन्यवाद म्हणचो ना कारण तुमी सगळे आपापल्या खातीर भायर सरिल्ल्या स्वता खातीर भायर सरल्या. कारण हो गोंय फक्त आमचो एक्टिव्हिस्टांचो न्हय हो तुमच्या सगळ्या लोकांचो. हो गोवा हे गोंय सांबाळून दवरणारे हे लोक सगळे ताळगांवकार. आज ताळगांवची शेतां गेली खंय काय बरें म्हाका उडस आसा. आमी ल्हानपणांचेर येताले आनी शेतांनी थंयसर उडके मारून आमी म्हाकाय उडस आसा आमी मुळो सुद्दां काडून खाल्लेलो आसा. आज ते आमकां पळोवपाक काय मेळूना. फाल्यां आज हांव तुमकां हांगाच्यानूच सांगता ही जरी कॉर्नर मिटींग जाल्यार मोठ्या एजिटेशन मोठ्या प्रमाणात लोक जमा जाले ऑलमोस्ट 200-300 लोक आज हांगासर जमा जाले. हांव तुमकां धन्यवादूय म्हणचो ना पण तुमकां इतलेंच सांगता जशे तुम्ही आज जागे जाल्या
आनीक बाबा न्हिदूंक वचूं नाका, अशेंच अलर्ट रावा. तुम्ही अलर्ट गोंयकार जागे रावात आणि दुसऱ्याकू जागे करा आणि ह्या सरकाराक दाखोवन दिया की आम्ही जागृत जाल्ले आसा. आता तुगेली हांव कसलीच लफडी सहन करून घेवचो ना. तू जर आता कितें जर परत लफडी करशील, 2 इन्सिडेंट जाले, एक रामाचेर जालो, एक आमगेल्या स्वप्नेशाचेर जालो. हाज्या फुडें जर आनी कितें जालें जाल्यार गोंयकार प्रत्येक घरांच्यान पयर, प्रत्येक गांवांच्यान, प्रत्येक सिटीच्यान, प्रत्येक विलेजीच्यान भायर सरतलो आणि सरळ थेट आमचो मार्च मुख्यमंत्र्याच्या घरापर्यंत आणि विधानसभेत पावतलो. धन्यवाद. जय श्रीराम. थँक्यू तोनज बाब. आता तोनज बाबान सांगला तशें इंटेलिजन्स रिपोर्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट. आता तशेंच सगल्यांक जाणा जावपाक जाय, ग्रँड हयातान पयले दिसाक कोण कोण मेळ्ळे ते. ग्रँड हयातान पयले दिसाक अटॅक जावचे पयलीं कोण 2 कॅबिनेट मिनिस्टर अलॉंग विथ सो कॉल्ड गुंडा और वॉटेवर कोण ग्रँड हयातान मेळिल्ले ते इम्पॉर्टंट आसा. तो एक व्हिडिओ फुटींग मेळ्ळी जाल्यार सगळे क्लियर जातले. तेणी सांगला त्या प्रमाणे इंटेलिजन्स रिपोर्ट आसाच, पूण इंटेलिजन्स रिपोर्ट आसलो जाल्यार गोंयचो सीएम तांचेर एक्शन घेतलो काय ना. सपोज तेजो MLA इन्वॉल्व आसा, तेजो कॅबिनेट मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा जाल्यार तेका गट्स आसा, आमी कोंकणीन म्हणटा ते कापास्ताद आसा, तेका तेंचेर एक्शन घेवपाक ते पयलीं जाणा जावपाक जाय. आतां हांव बाय फिरोलाक मातशें आपयता, मातशें आपली 2 उतरां सांगची. गुड इवनिंग म्हणटा सगळ्यांक. आमचो बोबाड मान आमचो ताडो पडलो हा आणि तुमचो बागेल जाल्यार हांव बोबाड मारपा सोडना. मायक हाती मेळो मुगे कॉमेस. ओके, आता जाण एकल्यान तुम्ही चोवपा जाय सोशल मिडियाचे कित जाता. इट इज नॉट ओन्ली रामा. गोंयांत चोवपाक गेल्यार कितलेशे रामाक असले मनशांक मारून उडयलो हाय. आता तुमचो तांकां जस्टीस मेळ्ळ्याय आयज पर्यान. इफ यू ऑल सी there are a lot of rape cases, molestation केलो आसतना आनी एकल्या एक्टिविस्टा लायव्ह जितो बड्या लासून उलयलो, तेका उलोवपा जायना आसलोलें. तेका खबर देखून ना तो मरपा आहा म्हूण, बट तेणें आपणाक गेले उलोवपा आहा तें उलयलें आपणाक लाशील म्हूण. सो तूं तेका जस्टीस मेळनाय आनी आमी रावताय रामा मेळटो म्हूण जाल्यार हो सरकार हुंय न्हिदला. आता तुम्ही मागपा गरज देवा कडेन बरो पावस पण गोड मारल्या पुर म्हूण, कित्याक तो गोड तेंचे पळ्या पुर म्हूण. ते वचों जाय, ते गेल जाल्यारूच सुसेग आसतलो. जे परी गोड मारना ते वचपा न्हय. आनी तो गोड आतां आमी जावपा जावो. आम लोकांक भायल्या येवन गोड मारपा गरज, कित्याक पावसूय बंद जालो हा. तूं सरकारा जितले आहाय न्हू आमगेले टॅक्स पेयर आमकां सारखे मुड्डून चिड्डून आमगेले गामे पयसो आमी तांकां टॅक्स हारी कोताय. ते AC बसोन आसताय सुसेगाद आनी आमी एश को रस्त्यार येवन बोबाड माताय की आमकां जस्टीस जाय म्हूण. तुमकां दिसता आम जस्टीस मेळटले म्हणून. आयज पुर्यान मेळ्ळे जस्टीसू. इतू जाण आमदार येयले गेले, बट म्हाका एक कोणा हेच चोर पत्ते कितको निवडून येताय. आम म्हणटाय आम तो नाका, पण ते येताय कितको निवडून. हे चिंतपा गरज जाण एकल्यान. हिंगा तुमी आतां येयले, आमी एक्टिविस्ट आहाय, जायते सोशल वर्कर जाय, बेस्ते रस्त्यार येवन बोबाड मानाय आमी काम धंदो ना म्हूण आमकां. आमगली फॅमिली आहा, आमी आमगे फॅमिली हाटल्या सोड येताय, तांकां खबर देखून आसना. जायत पाटी शंकर सांगता आपण घराको सांगोन येयला म्हूण, आपण पावना जाल्यार तूं मुस्के नाकाय म्हूण मान देखून उडयले जाल्यार. सो द सेम थिंग. म्हजे पाय एक पाय खबर आसना हांव घरांतूं भायर केदो सोदता आनी भितर केदो सोदता, बिकॉज ही इज पार्शली ब्लायंड आनी ही इज नॉट वेल, सो ही इज बेड रिडन. सो कितें दोल तें हाता बाडवान रावता, बट हांव भायर सरपा बिना. कितलेशे गुंडा धाडाय, पण म्हाका धाडटा आसतना मातशें चडू धाडाय हा, बिकॉज बॉडी चोयनी.
आनी एक सांगोता आमी वी आर इजिली नॉट गोइंग टू गिव अप. हांवें पयले एक दीस सिसिला सांगलोलें आनी सिसिलाचे एक व्हिडिओ काडलो हांवें. सिसिला आंगार येल ते दोना हांव तर आहलोले जाल्यार कान पोसतालो कळ्ळें का. सो यू ऑल हॅव टू अंडरस्टँड जाण एकल्यान आयज रामा जावपाची गरज आनी हे सरकाराक क्वेश्चन करपाक गरज. कित्याक law and order has collapsed. We are not given justice. आम बोबड मारपाक उरली सुण्या माचीन and people do call us dogs. मुठाई आमी सुणी म्हूण आनी हांव सदां म्हणटा we are ferocious dogs. आम एसो तेसो सुणी न्ही हा रस्त्या वयली. We are ferocious and aggressive dogs. We are going to fight until our last breath. तुमको तर कापोसता दाहा जरा जाण एकल्या एक्टिविस्टीचो हिंग उब रावलो आहा चोय तेंचे तोंड बंद करून दाखोय. जावपाना कित्याक आयज एक्टिविस्टां बराबर गोंयकार उठवला आनी गोंयकार दाखयता गोंयकारपण. कित्याक एश कोन आतां आमी कॉर्नर मिटिंग्स घेताय कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट कोताय एश कोन क्रावड चोवना आमी. सो कारण जालें लोकांक वालोर की तुम्ही सपोर्ट दाखयल म्हूण अशें कोन हाल्या एक्टिविस्टान कोणे उल मालो ओ कितें रोंग जेन्ना जाता कितें आम झगडटाय तुमगे हक्का लागून जावं तें गोर जावं बाट जावं शेत जावं कित्याक हे आयक मुखार हे आयक कित्याक तुमगे हक तो एंड यू हॅव द डेमोक्रेटीक रायट टू टॉक. कोणाच्या तुमगेलो आवाज सप्रेस करूं जायना. जेश कोन आयज आम बोबाड माताय तुमगे हक्का लागून तुमगे रायट्सा लागून हाल्या जाण एकल्यागे आमगे एक्टिविस्टांगे लायफ रिस्कार आहा बट आम बिनाय होरे बट हाल्या आमकां तुमगेलो साथ जाय पडटलो. सो प्लीज डू स्टँड बाय अस and stand by all the illegalities, the corruption that is happening. Stand against it, raise your voice and come as one Goikar. हाल्या तोर आमी उल मारलो सोगली येतोली म्हूण आमी एक आश्वासन करताय. थँक्यू तुमकां. थँक्यू फिडल भाई. आता पीटर डिसोजा मातसो फुडें येवचो. कित्याक बाय म्हणलें कित्याक तेणी जो आवाज काडलो आनी बाबूय म्हणपाचो कित्याक तेणी जशें सांगलें कापोसतात तुम्ही दाखोवपाकच जाय. कित्याक तेणी सांगलें कोणाचे कान सुला पोशेतले म्हणून सारकें. आंगार येलो जाल्यार सोडपाचें ना. आंगार येयला केन्नाच सोडना काय कित्याक तुमकां मारून वयतले नाल्यार. आनी गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हेच जाग्यार जे इन्सिडेंट घडलोलो आय वूड फर्स्ट लायक टू थँक देव बरें करूं म्हणूं शकता रोजी एन तुगेले वांगडाचे जो आसलो ते जे तुम्ही फायनली पावले आनी ताका हेल्प केलें. इवन दो हिंग जायते लोक आसतना पासून तुम्ही पावले सो तुमकां देव बरें करूं पयलें. आनी सांगपा म्हणल्यार हें जालें इन्सिडंट हिंगा आनी हिंगाचो MLA आयज तुमी सांगता तुमकां जाणाय तो ती आजून उलोवना कांय म्हणोकूं ना आनी ताका घोव बसून कांय म्हणना. पूण इफ रामाच्या जाग्यार तेंगे कोण भुरगीं आहा जाल्यार तेंगे कोण सोयरीं आहा जाल्यार ह्या कोणाचेच MLA या मिनिस्टर तेगे कोण सोयरी कोण भुरगीं हे सेम जाग्यार कोणें अशें करून ताका माल जाल्यार हे 9 दीस जाले जस्टीस मेळना आमकां. 9-10 दीस जाले एक्चुअली जस्टीस मेळना. हेंगे भुरग्यांक माल जाल्यार हेंगे कोण फॅमिली मेंबर मारले जाल्यार हे 10 दीस ते काडपाचे ये सर न्हू एक्झॅक्टली. सो आमकां कित्याक जस्टीस मेळना. आमकां एवरी डे हूंय वचोंक पडटा. बिचोलीं गेले काणकोण गेले ओल्ड गोवा एवरी डे प्रोटेस्ट करता स्टील जस्टीस मेळना. आयज पसून आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स गेलोलो स्टेटींग इन्व्हेस्टिगेशन हूंय पावला. सांगपा म्हणल्यार आजून लॉ दिसता की ते म्हणटाय एक मोबायल फोन मांडवी रिवरान उडयला तो गेलो उडोवन आनी सेकेंड हूंय वॉट्सॅप मेसेज डिलीट केलो आहा. एनी 5 year old बॉय कोण वॉट्सॅप यूज करता भुरगीं आहाय ती वॉट्सॅप यूज करता तेंका खबर आहा बॅकअप कॅश करपा तें हे पुलिसांक आजून कळना. 3-4 दीस जाले हे स्टोरी आजून एसोच दवरलो आहा. आजून इन्व्हेस्टिगेशन मुखार सरना. कित्याक लागून ही एक क्वेश्चन हितून एक बोर्ड मारलो आहा वेर इज द CM म्हणून. वाय इज ही सायलंट. आय एम आस्किंग सेम क्वेश्चन. सगळे लोक इंसाता सेम जाग्यार जे इन्सिडंट जाले ते वेर इज द CM. तो कित्याक ओगी आहा. वाय इज ही कंट्रोलिंग द इन्व्हेस्टिगेशन. तो कित्याक इन्व्हेस्टिगेशनाक आडखोड घालता कित्याक तो होम मिनिस्टर. तो आमी वी हॅव टू ब्लेम हिम. ताका ब्लेम करपा पडटलें आमकां की तो आजून पूण कित्याक दिना रायट आन्सर्स आमकां. वाय सायलन्स.
आता कळून येता की दीस धांवताय तांकां रिमांडार दवरपाक जायना, सो दे वील गेट बेल व्हेरी सून. ते बेल येतकच मागीर अशेंच जातलें आमगेलें. जशें जस्टीस मेळना आमच्या लिडरांक, जशें जस्टीस मेळटा जायत्या लोकांक. आमकां खबर आमच्या गांवांत सांगपाल गांवांत नारायण बाब आमचो एक्टिविस्ट, आरटीआय एक्टिविस्ट, ताका अशें करून मार घाललो. ताणें कितू कंप्लेन घालले, अजून पूण जस्टीस मेळना. वी डोंट वॉन्ट द सेम हिस्ट्री टू रिपीट. अँड आय एम शुअर जे लोक आयज घडला हिंगा येशेच मुखार येता तुमी आनी आमकां जस्टीस दितले, कित्याक आमचे फायट एंड जावची ना, ही चालू उरतली जशें आतां चलता तेश भाशेन. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. आता हांणी सांगला त्या भशेन सिंपल आसा. कॉल रेकॉर्ड्स, कॉल डिटेल्स हे इजिली अवेलेबल मेळटा. तो रिजन मांडोयन उडयलो काय जुवारीन उडयलो तें लागना. कॉल डिटेल्स गव्हर्मेंटा जाय जाल्यार सायबर सेल म्हणून हें केला, नाजाल्यार सायबर सेल बंद करचें पडटलें. सायबर सेल आसा, यू कॅन टेक खूब हेल्प घेवंक जाता. आजकाल इंटेलिजन्स लेवल इतलें हाय पडल्या की कोणे कोणाक फोन केलो ते इजिली कळटा. ह्यो आतां ह्यो सगळ्यो काणयो, कित्याक काणयो म्हाका दिसना गव्हर्मेंटाक ते इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. हो फक्त टायमपास करता, तांकां कांय करपाची करूंक सोदना ते. आतां हांव आमचो किस्तोत बाबाक मास आपयता फुडें. देव बरी सहजा उडयता हांगासर सगल्यांक हाजीर आसलेल्यान. पयले सुवातेर म्हजी पोरवी हे आमच्या कारांजालींच्या भाव भयणां, तांणी खरें दाखयलो रामाक हांवें कितलो मोग आसा पळय तो. ह्याच जाग्यार हे सुवातेर ताका एटॅक केल्लो. जसो आमच्या जेजूक सोयत्यांनी मारलेलो तेच भाशेन तांणी हे केबल घेवन ताचे कुडीक सगळ्याक घाये घातली. हांव खरेंच खूब उमेदीन बोल्लो, इतलो सगळो लोक आयलो म्हणून. हांव सगळो गोळये भिवन लोक भायर सरचो ना म्हणून. हांव जायते फावट म्हणटालो शंकर पलजी कौशाकाचो बोबाट मारतालो वास्को. हांव म्हणटालो म्हाका कित्याक पडला, हांव कित्याक असो ना म्हाज्या भावांक पळय. हो रामा आमचो भाव कसले तो इलिगल असले प्रोजेक्ट येता तो पयलो आसता थिंगासर निशेध मारपाक. आयज रामाक मारलो फोरो, रामा हॉस्पिटलान आसा, आजून न्हीद ताका मेळोंक ना. आनी हेच भाशेन आमी तो सगळे गांवांनी सगळीं फुडें सरलीं जाल्यार हांव सोब सांगता ताका न्हीद जरूर मेवतली. आनी आयज राम आयकलो ना. रामा फाटल्यान आयज कितलेच रामा उत्पन्न जाल्यात. तो रामा तूं फुडें वच, आमी तुज्या फाटल्यान आसतले. इतलेंच सांगो, देव बरें करूं म्हणटा. आनी रामाक बेगीनूच बरो करून आमचे सगळे परतो पावय म्हणून म्हाका. मातसो संजय पडले, मातसो फुडें येवचो प्लीज. गुड इव्हनिंग. आता जस्टीस म्हणटा ती आमचे तुमकां खबर आसतली एक्स गव्हर्नर सत्यपाल मालिकजी हेका जस्टीस मेळोंक ना. तुमकां खबर आसतली आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टराचे व्हडले एलिगेशन घातलेले. हेच्या उपरांत तुम्ही खबर आसतली त्या सत्यपाल मालिकाक तेंच्यांनी ट्रान्सफर केलो. आता मेन गजाल म्हणजे राखणदार परवडचो राखणदार जो आसा तुमकां खबर आसतली थंय देवळा वखदार प्रॉब्लेम जाल्लो. तेन्ना मेन भुमिका घेतलेली रामान शंकरान सगळ्यांनी घेतलेली, सगळ्या एक्टिविस्टांनी घेतलेली. आणि ते दिसा मारता आसतना राखणदार जाय, तुका राखणदार जाय का म्हणून सांगलेली. त्याच एरियेन राखणदार ताका दाखोवन दिले गोंयच्या सरकाराक राखणदार सारको आयज आमकां गोंया फाटल्यान आसा म्हणून. सोय म्हणे सांगना ह्या सरकाराक कीट लागली म्हणजे लागली. तुमकां खबर आसा आयज हे सरकाराक आयज हे कोणाची तरी बोडका वयर काडटा, एका उलय तेका उलय म्हणून. कित्याक लागून हो प्रॉब्लेम जो आसा हो डायवर्ट करपाक. पूण आयज आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, आमी आयज जे भायर सरता न्ही विधानसभेन जेन्ना ओपोजिशन आनी रुलींग जेन्ना आसा न्ही तेन्ना रुलींग आपणाक जाय तशें काम करतात, ओपोजिशनाक उलोवपाकूच दिनात, तांकां भायर घालतात. पूण तेका लागून तेंचे प्रश्न आयज सॉल्व जायना गोंयकारांचे. म्हणून सगळे एक्टिविस्ट प्रत्येक गांवांत सरकार जमीन घेत आसा, आपणाक जाय म्हणून जमीन घेत आसा, सरकारी रेटीन जमीन घेता. आमचे कडल्यान जे आमचे तालिगांवचे भाव, फातोर्डाचे भाव, म्हापश्याचे, पेडणेचे सगळ्या लोकांची जमीन 20 रुपया, 25 रुपया, 150 रुपया मिटर जमीन घेता. आणि सरकाराक जाय म्हणून जमीन घेता ते. तेन्ना मुख्यमंत्री गोंयचो जो आसा आणि जे गव्हर्मेंटान MLA जे बीजेपीक आज पासून सपोर्ट करणारे आसा तांकां हांव ह्या माध्यमातून आज विचारता, गोंयच्या लोकांक लागून जेन्ना जमीन तुम्ही घेता
त्या रेटीन जेन्ना घेता तीच जमीन तुम्ही आयज PPPच्या अंडर तुम्ही त्या लोकांक जमीन दिता. ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनचो बोर्ड जो आसा एक व्हडली कीड आसा आणि आयज धनाटे जो लोक आहा ते गरीब लोकांचे जमिनीचेर मरे आयज व्हडले पयशेकार जाल्लेले आसा. तेका लागून आमकां गोंयकारांक उठपाक जाय. आनी रामा जो उठलेलो आहा इलिगल प्रोजेक्ट जे करता न्हू आयज गरीब लोकांची जमिनी घेता म्हणून आमी एक्टिव्हिस्ट आयज जर म्हणटा न्ही ह्या जमिनीचेर हांव तुमकां रावन सांगता ह्या जमिनीचेर आमी जे हेच्या फुडें हे गुंडा केदा व्हडले जावं पूण तेच्या फाटल्यान जो काल जो एलिगेशन जे जाल्लेले आहा तेंचे फॅमिलीक खंय गुंडाचे फॅमिलीक खंय लेटर धाडूंक ना पुलिसांनी तांकां काय सांगूंक ना. हेच्या पयलीं जी गुंडगिरी हांगा जाल्लेली गोंयांत जाता तेन्ना हे पेरंट्स तेंचे कडल्यान पयशे घेता आनी तेन्ना तुमी ताका विचारूंक ना बाबा हे पयशे घोसून हाडला काय म्हणून आनी तुमकां लेटर पावूंक ना म्हणून तुमी सांगतात. आनी आयज कोर्टाक ऑनरेबल कोर्टाक जे तुमी डिसिजन दिता आनी हांव प्रत्येक गोंयकारांक सांगता आमी हे जे गोंयांत जे गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशन आसा ते एडमिनिस्ट्रेशन कंप्लीट कॉलेप्स जाल्लेले आसा. हे गव्हर्मेंटान जे BJPचे MLA जे आसा तांकां गोंया बद्दल जर प्रेम जर आसा तेंच्यांनी हो जो कोण मास्टर माइंड म्हणून तो मास्टर माइंड ताका म्हणपाचें ना. हो मनीस त्या लोकांच्या जिवाचेर पयशे मारून लोकांक हो घरा कडेन आपले घर फोडटा. ताका तुम्ही मास्टर माइंड म्हणून नाका. ताका तुम्ही रिंग मास्टर म्हळ्यार सर्कल शिटलो मास्टर माइंड ताका नांवूच दवरपाचें ना. तो रिंग मास्टर सर्कल शिटलो हे आमच्या भुरग्यांक जो यूज करता आनी पेरंट्स तेंचे आयज घरा कडेन रडटा आसतले आपलो भुरगो भितर आसा म्हणून. पूण ह्या खूब उलोवपाक पयना हांव. पूण आयज आमी प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान आमी आसतले कोणाचे प्रश्न आसो जे व्हडले भारतीय जनता पार्टीचे सरकारचे नरेंद्र मोदीजी असो किंवा आज गोयचो सीएम असो गोयचो सीएमा कडेन पयले म्हणजे रेजिग्नेशन आमी मागपाक जाय. देव बरें करूं. आता हांव संजय नायक बाबाका मातसो आपयता मातशे आपले 2 उतरां सांगची आमकां. गुड इवनिंग गोंयकारां. आयज खूब खोशी भोगता कित्याक आयज हो जमाव पळोवन खूब खुशी भोगता आनी आयज हांव नतमस्तक जावन तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. कित्याक हो जो गोंयान आमचे काळोख जाल्लो आयज खंय तरी उजवाड दिसोंक लागला. कित्याक हो गोंयचो सायब ही आमची महालक्ष्मी तशीच सगळे देव देवता जे राखणदार जे राखणे आसा आमच्या गोंयचे आयज खंय तरी एक बूथ दिल्ली आसा आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक. हेणी आमचो फायदो घेतलो. विचार करा आयज हो प्रसंग येवपाक कारणीभूत कोण. आयज जो आमचे प्रसंग येयला गोंयान तेजे कारण आमीच आसा. आमी लोक आमी सुशेगाद गोंयकार हेजो फायदो घेतलो हे राजकारण्यांनी आनी आयज आमचेर अशे घाले घालूंक लागल्या. अरे आख्या गोंय काबार केले आमी न्हिदोन रावले. एक्चुअली आमकां बरे पयले उठोवंक जाय आसले. अख्खे गोंय काबार जाले आमचे. अरे आमी हांकां निवडून दिले आमचे गोंय राखपा खातीर. हेणे आख्खे गोंयच काडून दुसऱ्याच्या दिल्लीकाराच्या घशांत घातले आनी आयज आमकां रस्त्यार रडपाची पाळी हाडल्या. प्रत्येक गांव राखतला प्रत्येक गांव आज एक रामा तयार जावंक लागला. अशे 100 रामा आयज तयार जाले. खंय तरी काळोख दिसतालो आयज उजवाड दिसोंक लागला आनी हो उजवाड तर आमी दवरतले. हो एकवट आमकां कायमचो दवरतलो हे आमी आज बघुया आनी आमी एक निश्चय करुया. आख्खे गोंयकार आमी एका मुठीर रावतले आमी गोंयकार म्हणून रावतले. गोंयची राखण करपाक रावतले. केदेय आमचेर जर संकटां येयली जाल्यार आमी ते झेलपाक तयार आसपाक जाय. कित्याक गोंय आमकां जाय. आयज जे गांवांत हांव रावता ते गांवांनी हांवें पळयला अशेच लोक आमच्या फाटल्यान नाचता गोंय राखपा खातीर. आनी आयज जे भुरगेपणान हांवें दीस काडले हांगा हांव पळयता क्रिस्तांव कोंकणे हिंदू सगळे आमी ST समाजी आसा हांगा कशे आनंदान एकामेका कडेन आसन घेवन वागताले. जो मोग पळय आसता गोंयकारपण आसता तें हांवें गांवांत पळयल्लें आहा आनी तो मोग आयज म्हाका दिसून येयला हांगा. खूब दादोशी भोगता. आमकां दिसतालें आमी एकटेच आहा काय म्हणून पूण आसा गोंयकार न्हिदोंक ना. ही चेतावणी सरकाराक. आयच्या दिसाक एक कारंदरे गांवाच्याच एक चेतावणी वयता गोंयांत सरकाराक की आमी गोंयकार न्हिदलेले ना. आयज गोंयकार जागे जाल्ले आहा आनी हे जागे जाल्ले गोंयकार तुमची जागा तुमकां दाखयतले आनी आमचे गोंय आमच्या हातीन घेवन दाखयतले. आनी हे रामाचे बलिदान हे वेस्ट वयचे ना. आमी सगळे गोंयकार रामाच्या फाटल्यान आसा आनी आमी गोंया फाटल्यान आसा आनी प्रत्येक युथाकूय हांव उलो मारता की हे गोंय राखतले जाल्यार युथ आनी आमी सगळे एकठांय जावन हे झूज मारचे पडटले. आयज आमचे कडेन एकूच आस्त आसली म्हणजे ती वोटींग. एक तुमकां हांव सांगूंक सोदता आयज आमकां रायट म्हणटा तो एकूच दिल्लो वोटींग रायट.
जे आमकां नाका ते आमच्या हातीन आसले. आयज कोणाकूय मतां मारा, लास्टाक काडल्यान तितून आमचो सदांच घात जाता. हेजेर खंय तरी आळो येवपाक जाय. आमचे मत जे मारता पळय आमी आमचे गोंया खातीर मारता, तुमची पोटां भरपाक मारिना. आमचे गांव काबार करपाक तुमकां थंय धाडूंक ना. आमचे मताक व्हॅल्यू आहा, तेजो मोबदलो आमकां मेळपाक जाय. जे मनशाक आमी मत मारला तेणे आमकां आमचो हक्क दिवपाक जाय, मेळपाक जाय आमकां. हे तर आनी इलेक्शन येयले म्हणटा वोट टेम्पो जर आमी दवरलो, कित्याक इलेक्शन येयले म्हणटा आमी पिशे जाता. एकूच टायम हांव सांगता, एकूच टायम आमी एकूच निश्चय करुया. गोंयकार सगळे एकठांय येवया आनी आमी निश्चय करुया आमी गोंया खातीर मत मारतले, आमचे गोंय लागतले म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू संजय बाब. आता हांव दिपेश नायकाक मातसो फुडें येवचो आनी आपली 2 उतरां सांगची. दिपेश बाब. सगळ्या लोकांक हांगा जमलेल्यांक बरी सांज दिवं. आता त्या बायन सांगलें की बाबा ते जे कोण मारपी आसले, रामाक मारपी आसले, ते कितें म्हणटाले, तुका चड राखणदार जावपाक जाय, तुका गोंय सांबाळपाक जाय. पूण ह्या राखणदाराच्या फाटल्यान एक इतिहास आहा म्हज्या भावानो. हांव रामाक बरीच वर्सां जालीं वळखता. आनी जेन्ना हे सगळे काँग्रेसीचे आमदार निवडून आयले आनी बीजेपीक जॉयन झाले, तेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा खंय तरी एक कारस्थान शिजता, एक कॉन्स्पिरसी चलता, जो ऑपोजिशनाचो आवाज आसा तो काबार करपाक, बंद करपाक. तेन्ना म्हाका खबर आसा की 19 डिसेंबराक समवेर इन 2018 आमी मिनेझीस ब्रागांझा ह्या हॉलांत जमले आनी थंय वेगळे वेगळे अक्रॉस गोवा जितले पळय एक्टिविस्ट आसले ते जमले आनी सांगपाक गेल्यार खरेंच एक तर ऑर्गनायझेशन जाय, नॉन पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन जाय, जे आमचे प्रश्न कितें आहात, झाडाचे, पेडाचे, पर्यावरणाचे, लोकांचे, ते आमी लोकां मुखार मांडपाक जाय, सरकारा दरबारी मांडपाक जाय. अशें करून आमी म्हाका दिसता 14-15 अश्यो मिटिंगे घेतल्यो वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी. आनी मागीर वोच रामा जाका हांगा मारलो तेच मनशाच्या तोंडान आयलें की बाबा रे आमकां एक ऑर्गनायझेशन काडपाक जाय. आनी त्या ऑर्गनायझेशनाचें नांव कितें? गोंयचो राखणदार. हो इतिहास बाबा, ह्या गोंयच्या इतिहासाच्या फाटल्यान, गोंयच्या राखणदारा फाटल्यान हो इतिहास आसा. तुमकां एक सांगता, रामा फकत जे जितली पळय एज्युटेशन आसा थंयच आपली उपस्थिती लायनासलो, पण हांवें पळयलां आनी आमी काम केलां ताच्या बरोबर. जेन्ना जीएमसी कोविडान जवळ जवळ 100 लोक मरताले दिसाक, ऑन एन एवरेज 100 लोक मरताले. इतले लोक मरताले की लोक थंय तांच्या मरत लागीं सुद्दां रावनासले. तेन्ना ह्या रामा काणकोणकारान भीक मागली, ह्या क्रॉस गोवा आनी जे आमचे इंग्लंडाक, लंडनाक भुरगे आमचे लोक आहात, बाबा कितें तरी धाडात म्हणून 4 पयशे. आनी ह्या मनशान मागीर भाड्याच्यो गाडयो काडल्यो, 5 व्हॅनी काडल्यो ह्या मनशान, रामा काणकोणकारान. लोकांक पळोवन की बाबा लोकांचे खूब कितें काय म्हणल्यार कश्ट जातात. त्या लोकांक मेडिसीन पावना, लोकांक जेवण पावना, लोकांक कितें काय म्हणल्यार कोविड जालें, लोक थंय पावयना जीएमसीक. म्हणून ह्या मनशान, रामा काणकोणकारान, खरें सांगता हांव म्हज्या भावानो भयणानो, ह्या मनशान सगळें कितें काय म्हणल्यार कोविडाच्या टायमार केलें. आनी जेन्ना कोविडाच्या टायमार जे लोक मरताले तेन्ना फादर पयस जावन कितें आजमेत मारतलो आनी म्हणटलो हांगा व्हरून फुरात. हे मनशान तें काम केलें पुरपाचें, त्या खातीर म्हाका अभिमान आसा. भावानी भयणानो, फक्त रामा काणकोणकार फक्त एज्युकेशन करपाक पावलो ना, पूण हेय ताणें काम मोठ्या प्रमाणान केलें. आनी मागीर कितें जालें, आमचे भितर कोसळ्ळे सगळे आनी गोंयचो राखणदार हो काबार जालो. पूण एक सांगता भावानी आनी भयणानो, परत ताका खंय तरी दिसलें बाबा गोंयचो राखणदार आमी जितो करपाक जाय. कित्याक तो मुळाचो गोंयकार, तो गावडा समाजाचो. आनी थंय पळयात जितले पळय आतां अन्याय आनी अत्याचार चलतात ते फकत हे एसटी समाज चलतात. तो दिलीप आनी मंगेश म्हणटा ताका जाळून मारले बाळे. रवींद्र वेळीप म्हणटा ताका असो मारलो तेन्ना एज्युकेशनाक, मायनिंगाच्या एज्युकेशनाक बरोसर मारलो. पूण हे गांवचे, हे जे मूळ गांवचे जे लोक आसात, आमचे मूळ निवासी लोक आसात, गोंयकार, तांचे अन्याय कित्याक जाता? कित्याक तांची जमणी आहात,
आणि हे सगळे जे गव्हर्नमेंट ऑफिसर आसात ते तांचे जुमण्याचेर नजर आसा आणि त्या खातीर हे लोक तांच्या जमण्याचेर नदर दवरून थंय कितें म्हणजे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट हाडटात, खंयचे IIT हाडटात, खंयचे युनिटी मॉल हाडटात, खंयचे युनिव्हर्सिटी हाडटात. त्या खातीर हे लोक उबे रावतात. अरे बाबा तांचे खावपाचें जेवपाचें पिवपाचें साधन म्हणल्यार फकत तांची जमीन. ते रोयतात आनी खातात. त्या खातीर भावांनो आनी भयणांनो, म्हाका तुमकां एकूच सांगपाचें आसा की रामाक जस्टीस मेळपाकूच जाय आणि जो पर्यंत हे जस्टीस मेळना तो पर्यंत आमी फायट दिवया. तांच्या गांवांक वचया, ST गांवांक, कित्याक ते लोकांक सांगपाक जाय बाबा हो तुमचो मनीस तुमच्या लागून झगडटा आनी गोंयकारांक लागून झगडटा. त्या खातीर ही गरज आसा आमकां तांच्या गांवांक वचून आनी सांगपाक की बाबा ह्या मनशाच्या फाटल्यान तुमी रावात आनी आमच्या गोंयाक तशेंच गोंयकारांक न्याय दियात. देव बरें करूं. थँक्यू, देव बरें करूं. आतां हांव आमच्या मारियन बाबाक आपयता मातशें आपली 2 विचार. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज जावं दिता. ज्या जाग्याचेर आतां रावला आमी उबी आहात तो जागो पळोवपाक गेल्यार एक सारको पब्लीक प्लेस पळयता अशें दिसता आनी हिंगा वयता थिंगा इतलें ट्रॅफिक आसा आनी इतलो लोक आसा आनी त्या जाग्याचेर एका केटले काही जाली इतली दादागिरी ओपन एरियार मारपाक अजापाची गजाल. म्हणून हितून दाखयता आमी गुंडाराज जे गोंयांत वयर चल्ला आनी कोणाक भिवपाची ना. एका वयर कोणी तरी गॉडफादर आहा. तेका लागून आमी एक आवाज उठायता गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज म्हणून आनी एका आमकां तुमचो साथ मेवतलो म्हणून हांव आवडेता. पूण आज एक आतां हिंगा आमचो राजन नारायण आहलो. एका टायमाचेर जी गुंडागिरी चलताली गोंयांत ती रवी नायकान आणि याच्या आदारांनी बंद जाल्ली. हीच आता ही वाढलेल्या कडेन हा. आयज म्हाका राजनाक पळोवन म्हाकाय उर्बा आयली की हे जे राजनाचो पांव हिंगा येयला ही गुंडागिरी जी गुंडागिरी बंद जाल्ली तेच्या टायमाचेर ती आयज म्हाका विश्वास आहा ही आयज हिंगा ह्या जाग्याचेर ज्या रामाक अटॅक केला त्या जाग्याचेर राबोवन त्या जाग्याचेर सद्या ही गुंडागिरी बंद जातली आणि जो पळय मास्टर माइंड हा हे पळय कोण सेट करतात ते सगळे आमच्या समोर येतले. म्हाका हेच्या वयर आनी म्हजें कांय उलोवपाक जायना. जे आमी योग गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हे केला जेन्ना आमचो आवाज येतलो वो आमी ज्या गांवांनी वयता जे आमी कोण नासतना लोक आमकां आफयता हो म्हाका हें पळोवन बरें दिसता की आयज गोंयकार न्हिदोंक ना. गोंयकार आमी जागे आहा आनी गोंयकार लोक पाटील जागे जाले मग गव्हर्मेंटाक कितें पळय तें कळटलें आनी कितें हेच्या आयदीन दाखयल्ल्या कडेन आहा. म्हाका आनीक सांगपाची गरज ना. ह्या उतरांची गव्हर्मेंटान लक्षांत धरपाची गरज आहा. गोंयकार उठले तुमी घरा बसचे पडटले. देव बरें करूं. थँक्यू मारियन बाब. आता आमचो आवडता बाब आयिल्लो सांगा तो एक आमकां 2 उतरां सांगतलो. थँक्यू. गोंयचे राजकारण जर पळोवपाक जाय चड पयस वचपाक ना गरज. हे पळय रस्ते पळय आमकां उबे रावंक दिवंक सामकें मेळना हिंगा गोंयांत. हे राजकारण कितले म्हण खातले पयशे. रस्ते सामके ना, फुटपाथ सामके ना गोंयांत, मिनिस्टर सामके ना, हायत हा पयशे वर्सां भरून वता. बट कमिंग टू द पॉइंट, मेन पॉइंट, the superintendent of police north has said that Rama was attacked because of personal enmities. It's a complete false statement. Do you agree? Complete false statement to protect the culprits. He is trying to protect the politicians, the ruling ministers who are in power. Now it is high time we give a deadline to the government that within 7 days or 10 days the names must be disclosed. Because all the service providers have to compulsorily keep all the call records, all the messages, SMS or WhatsApp for 2 years. That is a law. By law they have to keep it. And if they don't give us the records, they don't disclose whom they were communicating to, the gundas whom they were communicating to, then we must come on the streets in big numbers. Are you ready? Yes. So we shall give a memorandum to the government demanding to disclose the names, because the SP North, we can't trust him. This Rahul Gupta has clearly showed that he is up to protect the ministers who are involved in the crime. We have to get them to justice.
The only way is we give a deadline and ask them to disclose all the call records of all the goons who were messaging, forwarding the clips here. They have the records. You don't need a cell phone. You don't need a mobile to check the records. It is there with all the service providers, be it Vodafone, BSNL, Airtel. Everybody has got Jio. Everybody has got a call records. They have to disclose this. If they don't disclose, then we are responsible for allowing them to protect the crime. We have to demand the citizens. Then only Rama will get justice. Very true. Do you agree? Yes. So in one voice, we have to fight and not give up this fight till Rama gets justice. Number two, the doctors are saying, the government is saying, he is recovering fast. It is not true. He is not recovering. He has suffered severe injuries. He has suffered injury in his eye. He has suffered trauma. And until and unless he overcomes that, he cannot give a statement to the magistrate or the police. They cannot force him because he is not in the proper mental state. That's all. My request is, let us remain united and fight for justice for Rama. Thank you. Yes. Thank you, Ardhan Bab. We will definitely look into this and we will send a recommendation to the government. आता महेश मामरे बाबाक मातसो फुडें आपयतलो. तेणी आपले दोन विचार सांगचे. तो सगळ्यान फाटल्यान रावला. मातसो फुडें येवचो बाबा. आणि त्याच्या नंतर आमचो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हेनर आमचो शंकर कोळजी उलयतलो. सगळ्या गोंयकारांक रामाचे जे हांगा ताका मारलो आणि जो रामा प्रत्येक गोंयकारा खातीर हांगा उबो रावता, आमच्या गोंयचे एनवायरमेंट राखपा खातीर उबो रावता, ताचेर हल्लो जाता आणि ह्याच जाग्यार ताका सामको ब्रुटली ताका मारता. तो व्हिडिओ पळोवन आंगार एक कांटो उबो रावता. आमी गोंयकार अशेच ओगी रावतले काय कितें? एक प्रश्न करता तुमकां सगळ्यांक. आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा? आसा न्हय? पण हांगा ह्या आमच्या गोंयांत किंवा आता इवन इन इंडिया आमी जर पळयत जाल्यार आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच ना. आज जर तूं उलयत त्या सरकाराच्या विरोधात जाल्यार तुका टार्गेट करता अशें आमी सगळे म्हणटात पळय. आमी जेन्ना एकामेका कडेन उलयतात तेन्ना म्हणटा म्हाका कांय उलोवपाचें ना, म्हाका टार्गेट केलो जाल्यार. म्हणजे खंयचो भंय? सरकार जे आसा ते सरकार फॉर द पीपल, बाय द पीपल आमी आमच्या डेमोक्रेसीन म्हणटा. पण तशें प्रत्यक्षात आसा काय कितें काय म्हणून? तशें ना. आज सोनम वांगचूक जो लडाखाक लढटा, जाणे कितलेशेच पेटंट आमच्या इंडिये खातीर हाडले, जाणे टेंट फॉर आमचे आर्मी जे आसा ताका लागून ताणें सोलार टेंट ताणें तयार केलो. आज ताका सुद्धा अरेस्ट केलो जस्ट बिकॉज ही इज टॉकिंग अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट. दिस इज एक्झॅक्टली अगेन्स्ट मोदी. सो गोंयांत सुद्धा तीच परिस्थिती आसा. सगळे लोकांनी भायर सरचे पडटले, सगळे लोक भायर सरचे पडटले. म्हाका दिसता खुबश्या प्रेस कॉन्फरन्सांनी किंवा आमचे जेन्ना भाशण जाता हांव सदांच म्हणटा की हे गव्हर्नमेंट अंत्योदय व्हडली व्हडली उतरां ती म्हणजे लोकांच्या थोड्यांच्या तकले वरसून वता. म्हणजे तांकांय खबर नासता जे ते हातून बसता विधानसभेन हांगासरले जे आमदार सुद्धा आसा ताका अंत्योदय विचारता ताका कळटलें अंत्योदय म्हणजे कितें. सर्वोदय, ग्रामोदय हे व्हडले व्हडले शब्द वापरतात. ते खंयच्या तरी मुवीन आमी पळयला की व्हडले व्हडले शब्द मुन्नाबाय MBBS व्हडले व्हडले शब्द वापरप म्हणून. आणि कन्फ्यूज द पीपल. इफ यू कॅनॉट कन्व्हिन्स द पीपल, कन्फ्यूज द पीपल. दिस इज वॉट भारतीय जनता पार्टी इज. लोकांक फक्त कन्फ्यूज करता. आता सुद्धा जे कितें चल्लां ते कन्फ्युजनूच चल्ला. GST सुद्धा कन्फ्युजनूच चल्ला. आय एम नॉट डायवर्टिंग फ्रॉम द इश्यू ऑफ रामा, बट सरकाराची तकली कशी चलता आणि आमी खंय डायवर्ट जाता ताजेर हांव उलयतां. फाल्यां आनी कितें तरी इश्यू काडून आमकां ह्या इश्यूचेर डायवर्ट करपाची शक्यता आसा. पण आमी डायवर्ट जावपाक जायना. जो पर्यंत रामाक हांगा जो मारला ते जे म्हारेकरी आसा तांकां शिक्षा जाय म्हणसर जो मास्टर माइंड आसा हे आता कोण धरल्या ते प्यादी आमी चॅसान खेळटात पळय ते धरल्या ते प्यादी धरल्यात पॉन्स. पण आमकां जाय तो मास्टर माइंड. ताका धरात.
जाल्यारूच आम्ही सगळे जे आसा ते सेफ उरतले. आज तूं उतर काडूंक शकना जाल्यार तुका अटॅक करतात. ही अशी परिस्थिती गोंयांत नाशिल्ली, पण ही परिस्थिती गोंयांत आयल्या. खंयच्यान तर उत्तर प्रदेशाच्यान आयल्या का खंयच्या बिहाराच्यान आयल्या हांव नकळो, पण अशी वृत्ती नाशिल्ली. हे गव्हर्नमेंट म्हणटा की वी आर 100% लिटरेट म्हणून, पण हे जर आता जर पळयत जे चल्लां, जर ज्या परिस्थितीन रामाक मारलो, ज्या परिस्थितीन अदर एक्टिविस्टांचेर जी धमक्यो येतात, दिसता की आमी 100% लिटरेट आसा काय म्हणून. वी आर लिटरेट इलिटरेट. आमी लिटरेट आसा अशें म्हणटात, पण वी आर इलिटरेट. नाजाल्यार जेन्ना रामाक ह्या भर वस्तीन हांगा जेन्ना मारलो तेन्ना आमी खरें म्हणल्यार सगळे जाणी भायर सरूंक जाय आशिल्ले. त्या क्षणाक भायर सरूंक जाय आशिल्ले. त्या क्षणाक तांकां धरून मार बोडोवन उडोवंक जाय आशिल्ले. पण एब्सोल्युटली बेटर लेट दॅन नेव्हर. बेटर लेट दॅन नेव्हर. पण आमी न्याय मेळ्ळे म्हणसर रामाक आमी हालचे ना. हे तुमी मनान धरा, मतीन धरात. खंयच आमी हालचे ना. आमी मागला की ते मास्टर माइंडाक अरेस्ट जाय म्हणसर आमी ओगी रावचे ना. तर सगळे गोंय पेटून उठूंक जाय. तेन्नाच म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान रामाक आमी न्याय दिलो अशें धरतलो. थँक्यू. थँक्यू महेश बाब. ही उतरां तुमची सारकी मोलादीक. आमी केन्नाच थांबचे ना जो पर्यंत आमकां मास्टर माइंड कोण रामाचेर कित्याक अटॅक जालो, कित्याक ताका मारलो, कित्याक विथआउट फियर, विथआउट मास्क, सीसीटीव्ही आसतना खुलेआम मारप म्हणल्यार विथआउट दी ब्लेसिंग ऑफ द गव्हर्नमेंट इट इज नॉट पॉसिबल. आता हांव तुमच्या मुखार आपयता गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हेनर शंकर फौजी बाब आपले 2 विचार सांगचे. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता. स्कुलान जेन्ना एक भुरगो फेल जाता, फॉर एक्झाम्पल 5वेन फेल जाता, तेका एकदा चान्स मेळटा, दुसरे फावट चान्स मेळटा, परत तो फेल जालो जाल्यार तेका मागीर स्कुलांसून काडटा. ओके. सो आयज आमचो गोंयचो सीएम हो 6 वर्सां जाली म्हणटा आपल्याक चीफ मिनिस्टर आपूण ते खुर्चेर बसले. हो पास जाला काय फेल जाला तो तुमी म्हाका सांगा पयलीं. फेल जाला मरे. सो फेल जाला म्हणटकूच तेणी त्या खुर्चे वयलो देंवोंक जावो न्हू. देंवपाक जावो काय नाका. सो गोंयच्या सीएमाचे आयज रेजिग्नेशन मागता आख्खे गोंयकार. कित्याक तर तूं सगळ्या स्तराचेर फेल जाला. तूं आमकां रेप दाखयलो, मॉलेस्टेशन दाखयलें, चायल्ड मॉलेस्टेशन दाखयलें, चायल्ड रेप दाखयलो, मर्डर्स दाखयले, गँग रेप दाखयले, गँग वॉर्स दाखयले, ड्रग्साचे केसीस वाडलेले दाखयले, ट्युरिस्ट मारतना पयले, रस्त्यार लोक मारतना पयले, सगळे तरेचे आमी हांगा क्रायम पयले. आनी आयज गोंया क्रायमान मेरीट लिस्टान पावलेले आसा. सो आयज ते चीफ मिनिस्टराक ते खुर्चे वयलो देंवपाक जाय काय नाका. आयज आमच्या जमिनी कोणाच्या अंडर कवर जाले नाव सांगा म्हाका. भियो नाका, नाव सांगा. आयज आता भियोन काय फायदो ना. नांवां सांगा. आमची फॉरेस्टां कोणा खातीर काबार जाली. ओके. कोळसो कोणा खातीर येता. कोळसो वाडयता कोण. डबल ट्रॅकिंग कोणा खातीर. आमच्या डोंगराचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन कोणा खातीर येता. ओके. आमचे न्हंय, झरे, बांय सगळे काबार ह्या बीजेपीच्या सरकारा खातीर जाता. आयज काळाची गरज आसा सगळ्यांनी जाणून घेवपाची. सगळ्यात पयलीं शिकलेले जे लोक आहात तेंच्यांनी जाणून घेवपाक जाय. कित्याक शिक्षण हे व्हेरी इम्पॉर्टंट सारखें. आनी शिक्षीत मनशाक खबर आसता की गोंयांत सगळी कडेन कितें चल्लां तें, पूण तो ओगी रावता. तेणी आयज उलोवपाची गरज आसा. आमी सदांच उलयता. फिडोलान सांगले, आतां बर्डेन सांगले, तनुजान सांगले, सगळे खबरी सांगले. आयज हे सरकार कसिनो लॉबी खंयच्या लेवलाचेर सपोर्ट करता तें तुमी पळयलां. 2.5 वर्साचें एक्सटेन्शन 6 म्हयने पयलीं आसतालें. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना. मास कन्वर्जन एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना. स्वप्नेश कित्याक ओगी बसतलो. मास लँड कन्वर्जनाचेर जेन्ना तुमी गोंय काबार करता, फॉरेस्ट कन्वर्ट जाता, कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना. कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना. शेतांनी तुमी उजो लायता मरे. हे सिसिलाक पयला हांवें तालिगांव हांगासर भोंवताना ती उजो लागलेलो तेन्ना फायर ब्रिगेड हाड, हें हाड, तें हाड करून कितें. आयज आख्खें गोंय जळोवन काबार जाता. जंगलांनी उजो घालतात. हेंकां जमिनी जाय म्हणून. पोट भरना मेल्यांचें. पोटां फुटल्यान न्हू. कितें. आयज एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आपलें काम करपाक मुर्मुगांवान येता आनी तेचें काम आडयता आनी तो ह्या सरकारांतलो MLA म्हणटा आपूण गुंडा म्हणून. दॅट मिन्स आनी तुमकां आनी कितें उत्तर जाय. ह्या सरकारान कोण आसा. ह्या सरकारान कोण आसा. गुंडा आसा मरे. स्वप्नेशाक धमकी कोणी दिली आनी बास्टर्ड कोणी म्हटलो. कोणी म्हटलो बास्टर्ड स्वप्नेशाक. स्वप्नेश बास्टर्ड. हा. तेच्या बापायन तेका पोसला, तेच्या आवयन तेका पोसला, ल्हानाचो वट तेणी केला तेका बास्टर्ड म्हणपाक. स्वप्नेश शेलेकर कितें करता.
सांगा मरे. स्वप्नील शेल्लेकर आमचे जमिनी वाचोवपाक झगाडटा. स्वप्नील शेल्लेकर, क्लाउड आल्वारीस ही सगळी जी टीम आहा न्हू, हे आमचे हे माणकुले गोंयांत वाचोवपाक झगाडटा, हे फुडल्या पिळगेक दिवपाक झगाडटा, तुमच्या भुरग्यांक दिवपाक झगाडटा. आणि हो सगळो एक्टिव्हिस्ट जो आयज भायर सरला हो तुमच्या भुरग्यां खातीर भायर सरला. इंजिनियर, डॉक्टर कोणूय जावंक शकता रे, एक्टिव्हिस्ट जावपाक हांगा हे काळीच जाय, हे काळीच जाय. रस्त्यार लोळपाक काळीच जाय. लस बिडा सगळी सोडची पडटा. कपडे काढून अंडरवेरीन उबो रावपाचे, कापास्तार आसपाक जाय. तो एक्टिव्हिस्ट, तो रामा आमचो. आयज तो हॉस्पिटलान आहा. कोणा खातीर हॉस्पिटलान आसा? ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसींक खातीर. कित्याक हे सरकाराच्या रॉंग पॉलिसींक खातीर तो झगडटालो न्हू. म्हाका सांग, आता तुम्ही 1 करोड स्क्वेअर मीटर जागो तुम्ही एक्वायर केलो मोपा. यूज कितलो केलो? हार्डली 15 to 20%. बाकीचो 80% कोणाच्या नाळक्यान घालतले? बिल्डर्स, डेव्हलपर्स, होटल लॉबीच्या नाळक्यान घालतले. जी जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या, हे निर्लज्ज कास्ताचे जे बसल्यात थंयसर, हे आमकां डेव्हलपमेंटाचे खबरी सांगता. जंगलां काबार करून आयज एक हत्ती भोंवता थंयसर तामोशा गांवान, हो इफेक्ट. आयज बिबटे भोंवता, आयज आस्वाला भोंवता, हो इफेक्ट. IIT आनी खंय हाडपाक सोदता? परत कोडार जंगल काबार करून, परत मेळावली काबार करून, परत सांग्या, परत काणकोण काबार करून. म्हटल्यार हे असले निर्लज्ज कास्ताच्या लोकांक थंय बसपाक हक्क आसा? हक्क आसा. मागीर आमी कित्याक भोगी रावले? आयज गोंय कित्याक पेटोवन उठना? कित्याक पेटोवन उठना? आयज आमकां दिसता मरे, आयज TCP गोंय काबार करतना दिसता, फॉरेस्ट मिनिस्टर गोंय काबार करतना दिसता, चीफ मिनिस्टर काबार करतना दिसता. आमकां सगळे आमकां पळयत जाल्यार आयज टुरिजमाच्या नांवान जे प्रॉपर्टी आहात न्हू, ते PPP बेजीस हे दिवपाक उठले. मिरामार हॉटेल थंयसर ते आतां कोणाच्या बापायची जागा? आमची गोंयकारांची, सरकाराची जागा. PPP कित्याक दिवपाक जाय? तुमकां फायदो आहा? एक सुद्दां गोंयकाराक फायदो आहा हेतून? फायदो कोणाक आसा? हे मंत्र्यांक, हेंची पोटां फुटल्यात न्हू. मागीर एक्टिव्हिस्ट कित्याक उलोवचो ना? कित्याक एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना? कित्याक रामा उलोवचो ना? कित्याक बर्डे उलोवचो ना? कित्याक मारियन उलोवचो ना? कित्याक सिसील उलोवचो ना? कित्याक ते फिडोल, तोनोज, स्वप्नेश उलोवचो ना? कित्याक उलोवचो ना? कित्याक तो दिपेश उलोवचो ना? उलयताले, मारले म्हणून. हे कितें? हे बारीक चिरकूट मरे. हे तो रामा ते हांसता कितें काय म्हणून. कितें रे, तुम्ही तोंडाक शेण लायले त्याच्या. कसले अकलेचे रे? कोणाच्या तोंडाक शेण लायले? हे शेण तुम्ही वचा आणि मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया, जेंच्यांनी आमच्या गोंय काबार केला. हे शेण वचा मरे आमच्या मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया. कितें रे, आयज अक्षरशः जेंच्यांनी गोंय काबार केला न्हू, तेंच्या तोंडाक शेण लावपाची गरज आसा. एक्टिव्हिस्टांच्या न्हू. कितें रे, एक्टिव्हिस्टांन कोणाचे घेवन खावंक ना. हक्का खातीर झगडल्या, ह्या मायभूमी खातीर झगडल्या, ह्या भुरग्यांक बरें फ्युचर मेळोंक जाय म्हणून झगडल्या. आमी जॉब स्कॅम करूंक ना. आम्ही जॉब स्कॅम करूंक ना. जॉब स्कॅम कोणी केला त्यांच्या तोंडाक शेण लाया वचा आणि त्यांच्या तोंडाक शेण लाया. जे करप्शनात इन्वॉल्व आहा त्यांच्या वचून तोंडाक शेण लाया वचा. आणि कितें रे, आमचे आयज जे एन्सेस्ट्रल जे जागे आहा तेच्या उपरांत मागीर जे कम्युनिदाद जागे आहा हे कोण विकता? कोण विकता रे? कोण पॉलिसी तयार करता? कोण पॉलिसी तयार करता? इरिगेशन कमांडातले जागे कोण खाता? कम्युनिदाद जागे कोण खाता? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावान कोण सगळे जागे लाटून उडोवंक सोदता भायल्या लोकांक? हे सरकार आणि हे सरकारान बसलेले मंत्री. म्हणून प्रमोद सावंतान आयज रिजायन जावपाची गरज आसा. गोड गोड खबरी नाका रे बाबा. भिवपाची गरज ना, भिवपाची गरज ना. आमची मरे मडी मेजली तू. भिवपाची गरज ना करून मडी मेजली तू. हांसून हांसून लोकांक लॉलीपॉप दिले. आमकां तुजी ती एक्टिंग आहा न्हू ती कळ्ळी आता फक्त लोकांक इतलेच सांग, तू त्या खुर्चे वयलो केन्ना देंवता तो. देव बरें करूं. थँक्यू बाब शंकर. आता तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या इलेक्शनाक तेणी सांगला ते भशेन आमच्या CMान एक भाशण दिल्लें. एक आमदाराचेर कितली सेक्शनां ना ते सांगचे म्हणून. तुम्ही काढून पळोवचें कोणाचेर उलयल्लो तो. आणि ताका घेवन तो आता काक्यांक घेवन बसला. काक्यांक घेवन बसला. तेणी एक भाशण दिल्लें मोळ्यान. तुमकां हिंट दिता. मोळ्यान एक भाशण दिल्लें. एक आमदाराचेर खंयची सेक्शनां उरली ना काय म्हणून. आख्खी IPC काबार जाली म्हणून. आता ताका घेवन तो खाक्यांक बसला आणि तोच खाक्यांक घेवन तो मंत्री झाला. हो कसलो कायदो? सेम आता शंकर भोजी सगळे एक्सपोज केला त्या प्रमाणे आमकां खरेंच सामके भायर सरपाची गरज आसा. गोंय राखपाची गरज आसा. आता आमचे बाय फिडोल एक 2 उतरां परत सांगपाक सोदता. तेजे खंय आतां मातशें कितें उरलां खंय पळय आतां कितें सांगता ते. वेलकम बॅक. हे व्हिडिओ येता सो ही गेस्ट इट मच. आता एक सांगपा उरलें लास्ट. प्लीज प्रे फॉर रामा. टुमॉरो इज हिज बर्थडे. फाल्यां बर्थडे तेगेली. सो हें सांगपा उरलोलें. कित्याक म्हाका उलोवपा जाय त्या तेंची चेडी घालून तकले घालूंक पडटा तांकां. सो मुगे उलोवपाक काबार जावपा ना. म्हजो ताड देखून पडलो आहा. आय डोंट नो हाव स्ट्रॉंग इज शंकर आनी कितें हायन येताय ते. बट
go to see like upashi ahlle. Tanoj also sometimes we don't eat lunch and we are running about and protest continuously. Ing son thinga poir kankon son old Goa ing son thinga mapsa son eshi tesh son eshi dawat nahi. But I don't know. Uncha some blessings met I think. But with you people's blessing it has I think zanti hai ani inga jo allolo teka choin maka I'm like so much into it, like he has those guts and he sets an example to everyone. ते कोडे तर व्हीलचेअराचेर जाता आणि आमकोडे दोन पाय आसून जायना म्हणल्यार जायना. सो प्लीज प्रे हाल्या रामाची बर्थडे. सो हांव तुमकां सांगूंक सोदतालें की कायंडली प्रे फॉर हिम. आणि फाल्यां शहीद भगत सिंगाचोय बर्थडे आसा. भगत सिंग. सो आमचो रामा भगत सिंग जालो. सो हाल्या सो रामा भगत सिंगाचो बर्थडे म्हणपा जाता. So Rama is equal to Rama is following the footstep of Bhagat Singh म्हणपा जाता. So long live Rama. Long live Bhagat Singh. Thank you Fidolbo. आता हेच एजिटेशन रामाचे सगळे गोंयभर पेटोन उठलेले आसा. फाल्यां खंय म्हापशें आसा 5:30 म्हापशें आसा सेफ रामाक एजिटेशन. मागीर म्हापशां गांधी सर्कलाक फाल्यां आसा. प्लस कलंगूट आसा 6 PM आणि मागीर सांत इस्तेव आसा 7:15 आणि साऊथ गोवाय आसा नावेली. आता सगळे गोंयकार आमचे पेटोन उठलेले आसा. कित्याक आमी एकूच डिसायड केला की गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा, जस्टीस फॉर कित्याक आता आमी यंगस्टर भायर सरले ना जाल्यार फुडाराक आनी कांय मेळपाचें ना. आता 1 मिनिट. फाल्यां हे आमी करूंक ना गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, पण लोकांनी आपणेचे इनिशिएटिव्ह घेवन आमकडे देख घेतल्या. मातशें तुमी यात म्हणून थिंगा आमची आवाज करता. फाल्यां 5:30 म्हापशां गांधी सर्कल, 6 वरांचेर कलंगूट डॉल्फिन सर्कल, 7:15 सांत इस्तेवान जुवा आणि 6 o'clock नावेली. मातशें कोण पावता पळय तेणी सगळ्या गोंयकारांनी आदार दिवचो आणि जमा जावची. आणि रामाचो बर्थडे 29. ओके. थँक्यू सगळ्यांक देव बरें करूं. आमच्या मिडिया भावांक आणि आमच्या मोल चडान चड म्हणजे तालिगांवच्या आणि कारंजलेच्या भावांक जे फियरलेसली भायर सरले आणि त्यांनी रामाक जस्टिसा खातीर आवाज केलो आणि हे सोशल एक्टिविटीज सगळे जमलेले तांकां चडान चड देव बरें करूं. आमी सदांच तुमच्या बरोबर आसतले. वी विल बी ऑलवेज अगेन्स्ट द गुंडाराज. थँक्यू. Okay, everyone who's from Taligaon, Karanjale, this get-together was organized by Bhupesh, Chris, Fidel. One second, no. This Candlelight has been organized by Bhupesh, then Fidelis, Chris and Rui. Please come in front, everyone. And Peter also. Peter, please all of you come in front because it takes a lot of things to spread the message out and for everyone to come over here. So please give them a round of applause because it takes a lot of courage and determination and planning to have this. So thank you everyone for organizing. We are always against the injustice. We need not be thanked because we are where there is injustice, we are there. Thank you very much.